सगल्यांक तुमकां विल्मा बायेचो मोग आसूं. हांव म्हाजें सांगचें पयलें एक तुमकां एक धाकलीशी दाखोवन दिता. ओके. स्वीकार कर सोम्या हे फूल जिणे मोच्या सुखाचे धुलीन पडोन वेच्या पयले कोटे तुझ्या मोगाचे. स्वीकार कर सोम्या हे फूल जिणे मोच्या सुखाचे धुलींत पडोन वेच्या पयले कोटे तुझ्या मोगाचे. जेजू हे फूल धुळीन पडोन वयच्या पयले म्हाजें सोत करून दाखय. जेजू तुमी म्हणटाय न्हू फिल्मा सदां तेंच खबरो सांगता म्हूण. कोणाक पळय दूख जाल्या न्हू तेकाच ते दुखीचो खोर दूख कितें कांटो तोपला न्हू हुंय कांटो तोपला न्हू तेकाच तेजें दूख कोट्टा. कळ्ळें न्हू. बरें ती बरी आहा खबर. आनी तुका सांगता हांव बाबा म्हाजे आंत आनी पितूच काडटलो रे तूं. काळीज आनी पोपीस नाका. काळीज आनी पोपीसूय काडून तुका हांव तुका दिता म्हाज्या हातींतलें. अरे ही कूड मुरे मेल्ल्यान तुझा आतां हांवें धाकली दाखोवन म्हणल्या तेजो बरो नियाड कर. हांव तुका जावं आनी कोणाक भिना मोरोंक एक कुडीचो तुमी भस्म करीत पूण म्हाज्या काळजाक आनी ओतम्याचो तुमच्यान जीव काडूंक जाता. म्हाज्या ओतम्याचो आतां पळय कांतार म्हणलां हांवें ही दाखोवन हे वाकाणी म्हणल्या हांवें तेजी नियाड कर बरो नियाड कर. धुलीन म्हणल्यार धूल म्हणल्यार कितें मातये पोंदाक हांव सदां म्हणटा तुमकां तें विल्मा मेलें एक वाद जावन उजवाड तुमकां दिलो आनी आखी बावन गेली. पूण आतां विल्मा जालां तें डू आनी डाय म्हणल्यार कितें सोत जाल्यार मोगोत मरचें ना आनी धुलान तें मातये पोंदा कशें रावचें ना म्हणटा हांव. सोत जाल्यार बगर हा. आनी जेजू कडेन हांव सदांच मागता सोत कर म्हूण. जेजू पयशे न्हू कोणाक जाय काय म्हणटाय आमी पूण पयशे नाल्यार कांय जायना. पूण हांव कितें म्हणटा म्हाजें सोत जाल्यार बगर म्हाका कांय नाका म्हूण. पयशे म्हाका नाकाय म्हाका सोत जाल्लें जाय. सोत फिल्मा कित्याक घरान बोब मारता. फिल्माचे केंस न्हू बेश्टे दोये जावंक नाय. तुमी म्हाका दोये केल्या म्हाजे केंस चितून रडोन. हांव सदां म्हणटलें हांव 3 दीस जाल्यार आमच्या बिजी आहलें. हांव कोणाक भियोन रावंक ना. हांव म्हाजो लायव्ह शो करता चोरयांत रावन व्हिडियो करना आनी हांव भियोन कोणाक येवंक ना. आतां उठलां सोमतें उठोनूच घोट मारून गौरव येयला तुमच्या मुखार येयला. उदकू पियोन रावता दीस काडटा म्हाजे दीस हांव. कळ्ळें न्हू. म्हाका हे बेसार पावयला तेका हांव चड घाल घाल दिता हांव आनी म्हणटा हांव देव दिता बोर जा म्हणटा हांव. चॅनिसाक सेलीक बोर जा म्हणटा आमगेर येयली देखून व्हडलो भेस घेवन. आनी हांव सदां म्हणटा सायबीण मातसो भेस घेवन येयल्ली बावडी ती म्हूण तेका आदार कोत्तलें म्हूण हांव लास्ट मिनिटाक. आनी सेंड्राक म्हाजे मायपाचें भांगार घेवन हांव म्हाज्या कश्टांचें म्हाजे माय गोंयांत रावन केल्लें म्हूण. बरें ती खबर बरी आहा. हांव कित्याक लागून येयला हिंगा बाबा फिल्माक भियोवपाची खबर सोड. आंत आनी पीत न्हू म्हाजे काडीस पोपीस काडून दिता हांव. कळ्ळें न्हू. पूण सोक करून दाखोयाय. हांव खूंय येवपाक रेडी आहा. आनी मरे पोरवां तें हय 19 जुलायाच्या हिंगा आमच्या सावथ हिंगा क्रॅनफोर्ड मुस्ताला गोवा डे आहा. हांव येवंक कोन्ना आहलें कित्याक गोवा डे म्हणल्यार कितें पयशांचो हेड. गोवा डेयाक येयल्या म्हणना पळय टिकेट काडूंक जाय पयशांनी मागीर थिंगा हावपाक जेवपाक पयशे मोडूंक जाय. फिल्मा कितें आतां हातून पळोवन पांय सोडटा न्हू. 1 पावंड मोडपाक मातशें चिंतूंक पडटा 10 पावटी. 1 पावंड कित्याक मोडूं हांव खूंय मोडूं हांव. हिंगासोन थिंगा चलोन वचपाक 2 पावंड जाय. ते थिंगासोन चलोन भोंवता चलोन मागीर पांय झरोयता म्हाज्या सारके. कळ्ळें न्हू. ती बरी आहा. कोणाकूय म्हाजे मोगाळ भाव भयणां कोणाकूय दिसता न्हू हांव येता गोवाड्याक येता. हांव भिना कोणाक हांव गोवाड्याक येता. कोणाकूय तो दिसता म्हाका विल्मा बायक स्पॉन्सर करपाक तिकेट न्हू गोवा डेयाक न्हू म्हाका फोन कराय आनी सांगाय म्हाका तिकेट दवरल्या म्हूण थिंगा अमके कडेन दवरल्या म्हूण तिकेट. हांव सकाळी फुडें येता मिसा पावंक जाय म्हाका मिसा सकाळी मिस हांव सकाळी फुडें आतां खबर काड ती भाशेन हांवें कोणें सांगला म्हाका तिकेट दिता म्हूण. पूण हांव लायव्ह सांगता हांव म्हाजे कोट्टेन बी घालाय म्हूण कोट्टेन. ओके. आतां कोट्टे साहेब सोदूंक जाय म्हाका टायम मेळना पळय सोदूंक. आनी उठोन येयला न्हू म्हाका
काल येवन कोत्ताले हांव काल सांगूंक कोत्ताले मातशें टायमूय मेळोंक ना रोखो टायम वयता हिंगा कामाचेर जाल्यार टायम वचना हिंगा घरान रोखो टायम वयता कोणाकूय दिसता म्हाका टिकेट काडूंक म्हाका स्पॉन्सर करपाक गोवा डेयाक 19 जुलय क्रॅनफर्ड आहा त्यो म्हाका मातशें फोन कोराय इल्मा बाय टिकेट थिंगा दवरल्या म्हूण टिकेट थिंगा दवराय सकाळीं तो उठून येतलें हांव सकाळीं पयलें बसीर येता उठून म्हाका फोन कोराय 07438202108 डायरेक्ट फोन कोराय व्हॉट्सएप ना डायरेक्ट चंद्रार फुर्र डायरेक्ट चंद्रार हांव डायरेक्ट फोन कोराय लोकलाचेर डायरेक्ट फोन कोराय कळ्ळें न्हू तें रडबड बडोवन गेलें तें इल्मा चड हांव बरो आतां हांव फोन कोराय हांव येता गोड्याक येता आनी भितोरीक तुमी कोण जेयताय न्हू ते पोडी बिडी हांवें वतली खंय आतां खंय ते स्टॉला म्हाका घातला खंय पोडयेचे घातला खंय स्टॉल कितें कितें घातला खंय कोणाक स्पॉन्सर करपाक जाय म्हाका बरो पाव दिवपाक चेरीस पाव ओरो चेरीस पाव चपाटे पाव दिता म्हाका चपाटे पाव चेरीस पाव म्हाजो फेवरेट कोण म्हाका दिता जाल्यार न्हू म्हाका फोन कोराय विल्मा बाय उमगे कोडे हा पोडये कोडे हा यो आमचो चेरीस पाव व्हर म्हूण हांव धांवोन येता कित्याक पोटाची बूक मारूंक न्हू हांव लॉसना पोटाची बूक सुसूंक जायना म्हाका कोड्यान कोणे कितें दिता म्हाका धांवन येता हांव मातशें फोन कोराय म्हाका म्हाजो फोन डायरेक्ट फोन कोराय म्हाका 07438202108 सामकें टाच करता आमगे हांव लायव शो कोराय विल्मा हांवें पोडी दिल्या म्हूण चपाटी दिल्याची विल्मा आपणे पोडी दिल्या म्हूण हेजी कोहली ती हेजी चेरीस मासाची विल्मान सांगूंक कोणाक लॉस ना विल्मा व्हडलें धाडान सांगता सोत ते सोत फोट केन्ना जावपाक ना बरें एकूच चिताय ती बरे पैकी चिताय तू बाबा तुका सांगता स्पेशल हांव तूं बोस मरे देवा बरें बोस मरे बरो चित म्हाजे सुवातेर तूं आहलो जाल्यार तूं कितें करपाचो पळय तो म्हाजे सुवातेर तूं आहलो जाल्यार तूं कितें करपाचो 50 लाख हुंयचे भरपाचे घर सोडूंक रस्ते रावचे आहल्या रस्ते न्हिदचे आहल्या म्हाजे गोवाक घेवन म्हाजे गोवाक कितें बघता तें हांव जाणा कोणाकूच जाय न्हू म्हाजे बरें येवन पळयाय म्हाजे गोवाक आनी म्हाका आमी कोण दीस काडटा ते हिंगा संवसारान आनी कोण दीस काडटा ते आमी संवसारान पळयाय आनी हांव घालतलें आनी हांव हे प्लॅटफॉर्मार येयला म्हाजी स्टोरी सांगपाक आनी हांव सोद करून दाखयतलें आनी दाखयतलें सगलें करून हांव म्हाज्या गोवाक कितें कोत्ता तुमकां कळटलें मागीर कोण दीस काडटा तें हांव जेजू स्वीकार कर सोम्या हें फूल जिणे म्हज्या सुखाचे दुलीन पडोन वेच्या पयले करते तुज्या मोगाचे आनी जेजू कोण झगडटा हांव कोर म्हूण म्हाका सोद करून दाखय म्हूण जेजू हें खाता म्हाका बेश्टें न्हिदलें कोण येयली दिसता येयलें आनी हर तूं सांगता चिंतून म्हणना हांव तें आपशी येता म्हाजी दोन हिंगा आनी हांव पूण हें वाचता हांव डेली आपणचें आयज कितें आहा जाण तूं आयज वाचना म्हाका गोज जाता मॅथ्यू 12 हा मॅथ्यू 12 1 to 11 मॅथ्यू 1:12 1 ओडसून 11 आयचे 8 1 ओडसून 8 हा कितें म्हूण जाण तूं 1 ओडसून 8 कितें म्हणून सोनवारा विशय प्रश्न जे हुंय जेजूचे हुंय सोनवाराचे सॅटर्डेचे म्हणजे सोनवार सॅटर्डेचे ते काम करूं नाका आहलें हुंय ते जेजूचे शीस कोत्ताले हुंय कळ्ळें न्हू जेजूचे शीस कोत्ताले हुंय आतां तेचे हांवूय कोत्ता हांवूय विल्मा कित्याक हें कोत्ता विल्मा कित्याक प्लॅटफॉर्माचेर येवन हें सांगता कोणाक दूख जाल्यार ते कोट्टा 50 लाख ते 50 रुपये न्हू ते 50 लाख कळ्ळें न्हू ते कोहे बोत्ता कोहे मिडमूड मिडटा म्हाजे गोवा घेवन तो हांव आनी देव जाणा कोणाक तो जाय तुका फोन नंबर दिला हांवें AIN पळयाय हो बूक म्हाका मेळ्ळो बायबलाचो पळय बायबल क्विज म्हूण म्हाका एक देव दाखयता सगळें म्हाका देव म्हाका लागीं हाडटा आपणा बरें वाचाय कोणसां हायली ही सोनवाराची कोणसां हायली शिसांनी म्हणलो गुणगुणटाय कोणसां ते भशेन हांव कांकोण हातां चायेन बुडयन काडे म्हाज्या पोटाक बूक मारपाक म्हाज्या घोवाची तो थिंगा हातां करून कितें करून हाता पळय आतां करूंक वयता छाप तेका हांव कळ्ळें न्हू आनी हांव येता म्हाका गोवा डॅक स्पॉन्सर कोत्ता जाल्यार मातशी कोणी तिकेट बिकेट पयलीं सांगाय म्हाका हाल्यार सांगाय हांव बेगीन म्हाका तिकेट कलेक्ट करूंक जाय थिंगासर कलेक्ट करूंक जाय न्हू कित्याक म्हाका मिसाक बेगीन पावोंक जाय आनी तुमकां कोणाकूय दिसता म्हाका दिवपाक खावपाक सान हांव म्हाका फोन कोराय हांव येता खावपाक ओके हांव लॉजना खावपाक जेवपाक लॉजांक फावना हायलें कितें जालें सोत सांगूंक फाटीं सरोंक फावना आनी आतां आनी पितून रे बाबा म्हाजें काडून तोडून हांव लॉसपाक ना आनी पोपीसूय व्हर काडीस पोपीस सगळें आहा तितलें व्हर म्हाजें कळ्ळें न्हू पूण सोत करून दाखय
तुका आणि तुझ्या फॅमिलीक थारवण मेवतले सॉल्व करून दाखय हेचे तेचे आयकन म्हाका फोन करना काय कळलें न्हू विल्माक आनी हांव गोवाड्याक येता म्हाका तुमी तिकेट धाडाय आनी म्हाका तुमी हावपाकूय थिंग अरेंजमेंट कराय सगलो ओके सो कोणाकूय गोंय कितलीं गोंयकारां आहाय एक घालाय कोट्टे विल्माचे बिक्को ही बिये हावपाक जेवपाक कळलें मुगो सगल्यांक सांगपाक तोंडां सांगपाक न्हू इजी आवयस तेका मारताय तेका हें करताय तेका तें करताय म्हूण करून दाखोवया दोया करून न्ही कोणाकूय तेन्ना देवाचें बेसन आसता तुमचेर आनी विल्मा कितें उलयला न्हू कोणाकूय दिसता तर हांव रॉंग आहा न्हू तुका सांगलें न्ही एनी टायम हांव म्हाका फोन कर आनी हांव आपयाय म्हूण एनी टायम आनी म्हाका तितको सांगलो पण टेस्ट कराय म्हूण आनी म्हाज्या कुडीन तर म्हाजे 0.0% म्हाका आल्कोहॉल न्हू हांव तुमकां कितलेय पिड्यार म्हूण सांगलां हांव फाल्यां लायव्ह येवपाचें बंद करता सांग तुमकां लायव्ह येवपाचें बंद करता हांव सगल्या विल्मा बायचो मोग आसूं आनी आय लव यू ऑल ओके आनी तुमी सगळीं मेवया आमी गोवाड्याक मेवया म्हाका ते येवपाक नाकाय ते पयशे हेड पूण हांव चलोन येतलें हांव सॅक्रिफायस करतलें हांव एक रुपया म्हणना 1 पावंड म्हणना बसिक्सान 1 पावंड म्हणना कळ्ळें न्हू आनी वॅजलीन लायला थिंगा बसून हें पळय हांव फोटो मारना हांव एक लायता हे कित्याक म्हाका पिटे आहा न्हय पळय लायता वॅजलीना ही पेट्रोलियम जेली पूण अशी वॅजलीन लायता हें सोय पडटा मातशी तें मातशें म्हारग पडटा 1 पावंड हांव चिंता हांव कळ्ळें मुगो हांव शो मारना फूल पुसा भजने गायना पार्लरांनी भोंवना आनी एक लिपस्टीक लायता ओके मग सगळ्यांक विल्मा बायचो मोग आसूं जायते सांगलें ना जायते रडलें हांव बीन आनी दिसकोण रडटलें हांव तुमकोण म्हूण आनी सायबा जेजूस म्हाका हे प्लॅटफॉर्मार कोणें हाडलां ताका बरें जावं म्हूण मागता हांव चड करून देव दिताक बरें जावं देव दिताक बरें जावं गो देव दिता तुजें म्हूण म्हाका हे बेसार पावयला म्हूण तुवें आनी तुका बरी खबर आहा देव दिताक तुका बरी खबर आहा देव दिताक म्हाजो घोव खंय त्रास भोगता तो म्हूण तुवें बरो फायदो काडला म्हाजो देव दीत देवान तुका बेसां घाल तुजें जायतें कळ्ळें न्हू हां काय म्हणा जेजू गुन्या बोगस म्हाका आनी जेजू हांव तुका आर्गां दिता दिनवासान जेजू हे फुलाक तूं केन्ना साडनाका जेजू सोत करून दाखय मातये पयलीं वच्चे पयलीं तो सगळें विल्मा बायचो मोग आसूं आय लव यू ऑल ओके तो सगळें आमी 19 जुलाय मेवच्या थिंगा कडफड आनी म्हाका कोण टिकेट स्पॉन्सर कराय आनी खावपाकूय कितें दिया म्हाका ओके देव बरें करूं सगळें काजंतान आदी फुडें म्हणटा काजंतान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक म्हाजे मोगाल गोंयकार भाव भयणांक हां सो लंडनकारांक हाय तितल्यांकूय लंडनाक हाय तितल्यांकूय गोंयच्यांक ओके आय लव यू ऑल मोग आसूं विल्मा बाईचो